गोंय विधानसभेच्या येवपी पावसाळी अधिवेशनाचो कालावधी बिझनेस ॲडवायझरी कमिटीच्या बसके उपरांत फक्त 3 दिसांचो दवरल्या. ताका लागून सांत आंद्रेचे आमदार विरेश बोरकार यांनी सरकाराचेर कडक शब्दांत टिका केल्या. कांयच आमकां दिश्टी पडना कित्याक आफ्टर झिरो आवर कॉलिंग आफ्टर आमचो क्वेश्चन आवर झिरो आवर जावं कॉलिंग अटेन्शन हेच्या फाटल्यान व्हडले बिझनस आमकां व्हडले कांय दिसना. एक सप्लिमेंटरी डिमांड्स आसतले पूण प्रामुख्यान आमी जो डिमांड केल्लो आसा की 39A जो विशय आसा जो विशयाक लागून म्हाका पासून उपोशणाक बसचो पडलो. आयज गोंयभरांत तुमी पळयता आसतले गोंयकार ह्या विशयाचेर उलयता, ह्या विशयाचेर आवाज करता आनी गांव आमचो काबार जाता, नश्ट जाता, आमची कॅरिंग कॅपेसिटी खंय तरी डॅमेज जाता. हें सगळें आमी पळयलें आनी आमकां एक आश्वासन जो स्पिकरान हेच्या पयलींय दिल्लो, हांव जेन्ना उपोशणाक बसलोलो थंय आश्वासन दिल्लो, तेच्या नंतरूय तेणें सांगलेलें की 39A विशयी जो आसा तो डिस्कशन ते करून दितले म्हणून. आनी गेल ते असेंब्ली सेशन जे तुमी पळयलें की गेल त्या असेंब्ली सेशनान तेंच्यांनी हे उल्लेख केल्लो की आपूण तुमकां टायम दितलो, पण त्या टायमार तेणेन तो टायम दिवंक ना आनी ते असेंब्ली सेशनूय कटेल जालें आनी आमकां कांयच डिस्कशन करपाक मेळना. सो आयज आमी परत जे BSC मिटिंगेचे हितून आमी घातलेलो आसा हो प्रश्न वाडलो आनी तितून आमकां स्पिकरान परत एकदां एक एश्युरन्स दिल्लें आसा की 39A आमी शॉर्ट डिस्कशन मागलें की हेजेर पूर्ण तरान डिस्कशन जावपाची गरज आसा. कित्याक आमकां क्वेश्चन बसून लागना, आमकां बिलांय घेवंक मेळना, नाजाल्यार हेजेर आमकां शॉर्ट डिस्कशन दिवचें. तेणेन तें सांगलां की हेजेर आपूण पॉझिटिव्ह वेन हें करतलो म्हणून. आतां तो कितल्या पद्दतीन करतलो हें तांकां खबर आसतलें कित्याक गेले ते फावटूय तेणें सांगलेलें आपूण दितलो म्हणून. आयज न्यूट्रल रावन स्पिकरा कडेन आमी मागणी केल्या की तुमी न्यूट्रल रावपाची गरज आसा. गोंयान कितें घडटा हेजेर आमी बिंग ऑपोजिशन आमी निशेध मारता, आमी उलयता, आमी भायर उलोवन कांय फायदो ना. फाल्यां आमकां ह्या विधानसभेनूच आमचे कायदे जे आसा तेजी दुरुस्ती करपाक जाय, जावं कायदे सारके ना नाल्यार ते भायर मारपाक जाय. जो 39A सारको एमेंडमेंट जो हाडला हो सारको ना हेजो आमी तांकां उल्लेख केल्लो आसा आनी बाकीचे सगळे डिस्कशन जे आसा ताका आमकां सारको म्हणजे ऑपोजिशनाक बरो तरेन टायम दिवचो ही मागणी आमी तेंचे कडेन केल्ली आसा. पळय जो बील आसा बिलाचो दीस ना आमी तोय डिमांड केल्लो आसा ऑपोजिशन लिडर आनी आमचे लेटर आसा की बिलांक लागून तुमी दीस दिवचो. मात तेंच्यांनी आजून पर्यंत आमी तेजेर विचार करतले म्हणून सांगला आनी तेजेर कांयच ना. सो आयज सरकार स्पिकर सरकाराचे द्वारे उलोवचो न्हू, स्पिकरान आपणाचो एक क्लियर स्टँड घेवचो ही आमची मागणी आसा. कित्याक आमी विरोधान आसा, आमकां उलोवपाकूच टायम मेळना. आतां 3 दिसांनी व्हडलेशे कितें विशय घेवंक मेळटले.